हांगा पडन आसा इतले दीस जाले हांव हांगा सोदता आमचो जीव खावन काबार केलो हाणें हे त्रास आनी म्हज्यान सोसूंक जायनात हांव खंयसरी वचून जीव दितलो ना ना हांव जीव दिवचो ना हांवें हाचोच जीव घेतल्यार बरो हो फातर हाच्या तकलेर मारून हाचो जीव काडटा अरे तुवें म्हाका कित्याक हाडयलो तू कित्याक पिसो घाला रे तो मरतलो मरे मेल्यारूच बरो तो जितो वाचून आमकां कसल्याच फायद्याचो ना तो तसोच व्हरून आमच्या माडाच्या मुळांत पुरयता आमच्या माडाक तरी सारें जातलें अरे तू अशें कित्याक म्हणटाय तो तुजो दुश्मन ना पांय तो म्हजो पाय तुजो तू कोणाच्या कानात शेपटी घालता रे एक पूत आपल्या बायचो जीव केन्नाच काडचो ना हांव कोणाक पटयना जें कितें म्हज्या पोटांत आसा तेंच म्हज्या ओठांत आसा ओठांत एक आनी ओठांत एक धरून उलयता तसलो मनीस न्हू हांव अरे पूण म्हाका एक सांग तो हांगा कितें घुवड येवन पडला ना येवन पडला तो पिवण पडला असो पिवण सुविधा भायर पड पासून कितें पियेला तो वीक पिला तो इल्ले इल्ले करून हे वीक ताचो जीव घेतले अरे वीक पियेला असले कसले वीक करते बेश्टीच म्हजी तकली बेजार करिनाका सोरो पिवन पडला तो अरे तर ताका उत्तर आनी घरा वर जाय घरा कित्याक आमचे लागीं झगडी करपाक दीस रात काम करतले म्हणजे मायक मारपाक काय बोवाळ मारून शेजाऱ्याचो सुसेक पिड्यार करपाक अरे हांव जालो जाल्यार म्हज्या पाय कसो रस्त्यार सोडून केन्नाच वचचो ना असलो पाय कोणाक जाय रे हो बेकार लवळी आनी वयल्यान बेबदो जाणा तूं संवसारांत पयशेच आसल्यार मनीस रे नाजाल्यार तुका कोण गाया जळ्यां पासून पळयना दिसता पयशे म्हणल्यार कितें रे पयशाक ताका आसता पयशे आज म्हजे कडेन आसतले नाजाल्यार फाल्यां तुजे कडेन आयज तुजे कडेन जाल्यार फाल्यां म्हजे कडेन पूण भाव फाल्यां कोणाक पळयला रे अरे इश्टा ती सोड खबर पूण म्हाका एक सांग तू ताका मारपाक कित्याक सोदी हाका मारपाचोच अरे अशें कित्याक म्हणटाय अशें तरेन मारपाक ते कितें मनजात तरी बरी आसतली हो पिलो म्हण आपल्या जिवाक निवडायना दीसभर जगार हेडटा आनी रातचो पिवन घरा येता घरा पिवन घरा येतच आमकां मारून म्हाका आनी म्हजे माय घरांतली भायर घालता म्हजी माय बाबडी आपले नाचशे धरून लोकांल्या देरान कामां करता जे कितें जोडून हाडटा ते हो सोऱ्याक मोडटा जे पंगडचे भुरगे म्हाका बेबद्यालो पोर म्हूण चाळयतात तांकां चाळोवपाचो म्हज्या पायचे भाशेन तांचे पाय पडनात ना रे लज दिसता म्हाका हाची म्हाका एक सांग तुजो पाय सोरो कित्याक पियेता बेबदो तो बेबद्यालें कितें खुशाल आसल्यार खुशालकाय परगटावपाक सोरो पिता दुखी आसल्यार दूख विसरपाक सोरो पिता जाल्यार म्हजो पाय सामको भांगार सोऱ्यानूच घात घेतलो रे म्हज्या पायचो अरे तशें जाल्यार तू ताका सजमायले सोरो सोडपाक सजमायलें मोगानूय सजमायलें रागानूय सजमायलें पूण तो खंय आपल्या कानार घेता इश्टा तू एक काम कित्याक करना ताका ते अल्कोहोलिक एनोनिमस मिटिंगेक कित्याक व्हरना अल्कोहोलिक एनोनिमस ही बेश्याली मिटींग रे अरे दुखोन रेब्याक लोळपाचो सोडीत पूण म्हजो पाय सोरो सोडलो अरे तू कितें पिसो जाला ती बेबद्याची मिटींग न्हय तू जाणा आयच्या समाजात सोरो पिवप म्हणल्यार एक दुयेंस कशें हें दुयेंस गरीब गिरेस्त कोणाकूय जावपाक शकता ह्या मिटिंगांनी ह्या मिटिंगेचे वांगडे आपल्या दुखाची काणी एकामेकाक सांगतात आनी एकामेकाचे जीव बदलपाक आदार दितात तू जाणा ह्या मिटिंगांनी खंयच्याय धर्माच्या मनशांनी वांटो घेवंक जाता जावं तो क्रिस्तांव जावं तो मुसलमान जावं हिंदू आनी तू जाणा असल्या मिटिंगांनी वचून आज कितलेच घराबे सुखी आसात खरें सांगता तूं इश्टा तुका फट मारल्यार म्हाका कितें मेळटलें तशें जाल्यार हांव म्हज्या पायक सजमायतलो कशेय भाशेन सजमायतलो आनी हांव ताका असले मिटिंगेक घेवन वतलो पूण राव उलयता हांव तुजी वळख करून घेवंक सोदलो तूं कोण पाद्री आनी समाजसेवक म्हाका म्हणटात कर्नाटक मंत्री म्हणटात म्हाका ह्या देशाचो फुडार हांव कोण
या प्रश्नाची जाप म्हाका आजून मेळूंक ना पूण म्हजें नांव जावन आसता उजवाड. सुवाड तुवें खऱ्यांनीच म्हज्या काळजी जिवितांत सुवाड हाडलो. तुका चड आनी चड देव बरें करूं. पूण तूं हे वाटेन तूं वाट चुकून हांगा पावला कितें? हय इश्टा, वाट चुकलोलो हांव हेच्या बारार वचून सोरो पियेतालो. तुज्या पांयच्या भाशेन हांवूय एक देबदो. पूण आयज तुजी दुखाची काणी आयकून हांव बदल्लो. आयज हांवूय बी रस्त्या मिटिंगांनी वांटो घेतलो. चल आतां आमी तुज्या पांयक घरा वचूया. हय तुज्या पांयक घरा व्हरया. इतले दीस जाले म्हजो पांय घरा येवंक ना. पांय पांय उठ. पांय पांय उठ. पांय पांय अरे कोणा रे म्हज्या पांय कितें जाला ते? पांय पांय थोडे उगड. पांय हांव तुका घरा व्हरक आयला. पांय तुझो पांय या संवसारांतलो अंतर. पांय उठ. कालो रे हे सोयत म्हज्या पांय कालो. उठ पांय. इश्टा आतां रडून कसलोच फायदो ना. तुज्या पांयक सुदारपाक पयलींच उपाय घेवंक जाय आशिल्लो. पूण इश्टा तूं सदांच एक उगडास दवर. भेटतो केन्नाच वायट आसना. पूण वायट आसता तो हो